बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमिया जुदुर्विसाची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं.
आयज आंकवार मायेच्या जल्माचे परबेच्या तयारीच्या 5व्या नोविनाचो विशय जावन आसा पातोक पयसावन जिवीत नुसरूंक मारी आमकां आदार. आयज आमी तिचो भोवमान करता. मारिया रोजा मिस्टिकाच्या रुपान तिणें तांबड्या, धव्या आनी भांगराच्या गुलाबा वरवीं आमकां जिविताची वागणूक शिकयली. तांबडो गुलाब आमकां बलिदान आनी प्राचित करूंक उगडास करता आनी पातकी जिवीत सोडून दिवंक आपयता. धवो गुलाब आमकां एक पवित्र जिवीक जिवन प्रेरणा दिता. भांगराचो गुलाब आमकां सर्गीच्या वैभवाक आनी सासणीक जिवीत जिवन आमंत्रण दिता. आयच्या वाचपात मोजेसाच्या शास्त्रा प्रमाणे जेजू देवाचो पूत आसूत लेगीत ताची आवय बापूय ताका देव ते प्लान बेटोक हाडटात, कायद्याचो मान दवरतात. समृद्धीन सांगलोल्या प्रमाणे 2 पारवांच्या पिले भेटयतात. सिमांव इस्रायलाच्या नोर्सणीची वाट पळयतालो आनी जेजू हातान घेना फुडें पोरसाक उजवाडायतो प्रोकाज म्हणटात. आंकवार मायेच्या आदारान पातोक पयस करून आमच्या जिवीत नुसरूंक आनी सासणाच्या जिवीत विस्वासान रावंक ह्या मिसा बलिदानान आम्हा सगळ्या पासत भावार्थान मागुया. आनी मिसान पळय बरी वांटे घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख दवरया. ज्या वेळार आमी पातकांत जियेल्या जे भाशेन आयज आमची सायबीण रोजा मिस्तिका आमकां ते शिगुणाचेर भोव करून बलिदान आमचें त्याग तशेंच नितळ मन प्युरिटी आनी तशेंच भांगराचो मुकूट आमी स्वर्गार सगळ्यांनी आशेवंक हे 3 वस्तूंचेर नियाळ करूंक आपयता. जाते पडी आमी आमच्या जिवितांत जियेतना कास्तीक वो त्याग आमी काडूंक करूंक आमी फाटीं सरल्या. वो जावं आमच्या मनान जाते पडी मेळी चिंतना दुसऱ्या सोबी आमी घडयल्यांत. वो आमकां सगळ्यांक सुगीचो मुकूट रावता. आमचे दोळे स्वर्गार लावन जिवंक आमी विसरल्या. ह्या निसोबा चुकीचेर उगडास धरून देवा लागीं बक्षणे मागुया. आनी देवाचे बक्षण ताकून सगळी म्हणुया. हांव पातकी सर्वभूता देवाक आनी तुमकां बाबरिणू मोसोगणी हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरणान बरें सोडून हांवें सारकी पातकां केल्यांत. अमोसो अपराध, अमोसो अपराध, अमोसो बोबडो अपराध. ह्या पासो बागेन सुद्दांच आंकवा मरे सगळ्या देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबरिणू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करातून ठासून मागता. सर्व विद्या देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसो आमकां सासूच्या जिविताक पावूं. Somia kakuko, Krista kakuko, Krista kakuko, Somia kakuko, Somia kakuko. ह्याच्या मिसांत आमी मागता आतां न्हू आनी कोणचे तांचे पासून देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक बो करून रोजा मिस्तिकाची सायबिणी वरवीं तांचेर आशिर्वाद घालूंक आमी मागुया. तशेंच आयज मिसाची मांडावळ करता सेंट अलोशियस ग्रूप तांचेरी दोतोन शिकयल्या भुरग्यांचेर तशेंच तांचेर आमी आशिर्वाद मागता. आनी कितें भाशेन पिडीत आसा तांकां पियेदाद आनी पेरपेता तांकां पिकुणी मागता.
आनीक बकरून जेन्ना आयज आमी पाद्रींचे पासत मागुया आमच्या गांवांत पाद्री आसा तांचे पासत जे पादविकार येवन गेले आमचे फिगोजीन तांचे पासत प्रार्थुया. कागुसरा देवा आमी भोव वस्कोत भुरगीं तुजी देखुनाच्या दिसाक तुवें तुज्या पुताची आवयचो उगडास करतना तिचे विनवणेन आमच्या वस्कोतायेन आमकां बोर दी म्हूण आनी आमच्या कोडेपणांतले आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता राजभूत उलयता सासणाच्या सासना. सिराकाच्या पुस्तका वेले वाचप. सगळ्या वस्तूंच्या रोचणारान म्हाका उपदेश दिलो आनी जाणें म्हाका रोचल्या ताणें म्हज्या तोंबूक एक जागो नेमलो. ताणें म्हणलें, जाकोबा कुला मदें तुजें बिराड कर, इस्रायेलाक तुजें दायज करून घे. सासनाक थान अरोंबाक ताणें म्हाका रोचल्या आनी सासनाक हांव तोपतली. पवित्र तोंबूंत ताचे हुजीर हांवें सेवा केल्या आनी सियोनांत म्हजें बिराड थीर केला. मोगाच्या शारांत ताणें म्हाका विसव दिला आनी जेरुसाल्याक हांव राजवट चलयता. मान फावो जाल्ल्या लोकां मदें सर्वेस्परान आपले दायज कशे विचून काडलोले पोरजे मदें हांवें पालां घेतल्यात. लेबोनाच्या देवदार रुखा भाशेन हांवें उंचाय घेतल्या आनी हेरमोण दोंगरा वेल्या व्हडल्या सोरू रुखा भाशेन हांव वाडली. एनगेतींतल्या माडा भाशेन हांव वयर पावल्या. चेरिकेंतल्या गुलाबाच्या झोपा भाशेन मोलावेल्या सुंदर सोयतुनाच्या झाडा भाशेन उदकाचे कुशीक वाडटोल्या उंच रुखा भाशेन हांव लांब वाडल्या. थिकेचो आनी गोंद रोसाचो कसो म्हजो पुरमळ सुटलो. वेचून काडलोल्या धुपाचो म्हज्या सुस्कारांतल्यान दोम दोम सुटलो. गालबानू ओनिका लाबदानून सारको आनी एका तोंबूच्या दारांतल्यान भायर सरतलो घुमघुम कसो. देवाचे उतोरे. आयकल्या उतराक तुमचो जबाब जातलो. कोनवाल्या देवाचेर म्हजो विस्वास आज आनी सदांकाल. पोत्तून म्हणुया. कोनवाल्या देवाचेर म्हजो विस्वास आज आनी सदांकाल. हांव जाल्यार देवाच्या घरांत मातलोल्या जैतुनाच्या झाडा सारको. कोनवाल्या देवाचेर म्हजो विस्वास आज आनी सदांकाल. जबाब. तुवें अशें केलाय देखून निरंतरी तुका दिनवासतलो. तुजो मोग करतल्या मुखार तूं भोव कोणवालो म्हूण हांव परगडटलो. जबाब. कोनवाल्या देवाचेर म्हजो विस्वास आज आनी सदांकाल. उबी रावया. Salves por acción, salves por acción, salves por acción. गरिबांक बरी खबर दिवंक कोयत्यांक सुटका परगोटूंक ताणें म्हाका धाडला. Salves por acción, salves por acción.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोइजेसाच्या शास्त्रा प्रमाणे तिची शुद्धी करचे दीस बोले तेन्ना देवाक भेटोवचे खातीर ताका जेरुसलेमाक गेलो. तर जोण एकलो मागळो भुरगो देवाक भेटूंक दिवचो अशें समृतीन बरयलें आसा तें पाळूंक जाय आसलें. आनी त्या भायर समृतीन सांगले ते प्रमाणे कोडव्यांची जोडी नाजाल्यार पारव्यांचे 2 पिले हाचो यत्न समर्पूंक जाय आसलो. तेन्ना सिमाव नांवाचो एक भाग्यवंत आनी देवबिरांचो मनीस जेरुसलेमांत आसलो. तो इस्रायलाचे बुजवणीची वाट पळयतालो आनी पवित्र आत्मो ताचेर आसलो. सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्या शिवाय तो मरचो ना म्हूण पवित्र आत्म्यान ताका कोडीत केलें. त्या आत्म्याचे सुचोवणेन देव मंदिरांत आयलो आनी श्रास्ताचे रिती प्रमाणे ताचे सोरी करचें आसलें तें करूंक आवय बापायन बालका जेजूक भितर हाडलो तेन्ना ताणें ताका आपल्या हातांनी घेतलो आनी देवाची तुस करून म्हणलें, शांतीन दुनियान सांगलां तशें तुज्या चाकराक आतां बसून दी. तर तुजी सरवण देखली हांवें सर राष्ट्रांक मुखार तयार केली. विदेशांक उजवाड घालतो दिवो मान तुजे इस्रायल पोरजेचो. आनी ताचे विशीं म्हणत तें आयकून ताची आवय बापूय अजाप जातालीं. तेन्ना सिमियावान ताका आशिर्वाद दिलो आनी मारीक ताच्या आवयक ताणें म्हणलें, आयक, इस्रायलान जायते जाण भुंय पडूंक आनी जायते जाण नव्यान उठूंक तशेंच कोण ताचेर आड वचूंक एक करूं कशी देवान ताका नेमला. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. So who is this lady? Our lady, yeah. But what is the name? You all have the statue with you at home? Do you all have the statue at home? This statue? You have? So कोणाचो तो? Huh? Rosa Mystica? Someone told you? Rosa Mystica. And today we are going to see about Our Lady of Rosa Mystica. Rosa Mystica म्हणजे it's a, I think, a Latin word, Rosa Mystica. But Rosa means what? Rosa means rose. We even call some people Rosa, no? Tamde, Rosa, Tujhe, Pole. So rose. And Mystica means? Mystica means? Mystical. Mystical rose. So how many roses Mother has? Here there are 3 roses. No? What is the color? White, red and gold. White means what? We read in the introduction. White symbolizes ide? White symbolizes peace, purity. Red is what? Danger. Red, तांबडे कितें? त्याग, sacrifice. Okay? त्याग. And gold symbolizes crown, royalty. Okay, so all of us, we should have a crown in heaven with her. So we'll see something about her devotion, okay, how it started.
Virgin Mary, known as Our Lady of the Dicastery for the Doctrine of the Faith, announced the approval of the apparitions of the Blessed Virgin Mary, known as Our Lady of the Mystic Rose, which occurred in 1947 and 1966. The apparitions took place in Montichiari and Fontanelle, Italy, located in the country's northern province of Brescia. Cardinal Victor Manuel Fernandez indicated that the spiritual proposal that emerges from the experiences in relation to Our Lady of the Mystic Rose does not contain theological or moral elements contrary to the doctrine of the Church. There are hundreds of reported Marian apparitions across the world, yet only a handful have been approved by the Vatican. So what happened on those fateful days in the mid-20th century, and what was the message that Our Lady was passing on to the world? Pierina Gilli, serving as a nurse and postulant for the Handmaids of Charity in Montichiari, first encountered the Blessed Virgin privately while praying in a hospital chapel in the spring of 1947. The Virgin Mary appeared wearing a violet dress and white veil with an expression of sorrow and tears in her eyes. Showing her heart pierced with 3 swords, Our Lady asked for prayer, penance, and sacrifice. Appearing again to Gilli on July 13, 1947, the Blessed Virgin Mary was dressed in white, and instead of having 3 swords in her breast, she had 3 roses, a white one, a red one, and a yellow one that symbolized the spirits of prayer, sacrifice, and penance. When asked by Gilli who she was, Our Lady responded, "I am the mother of Jesus and the mother of all of you. Our Lord sends me to bring a new Marian devotion to all religious orders and institutes, male and female, and to the priests of this world." Our Lady continued on in wishing that the 13th of July be celebrated every year in honor of the mystical rose. Our Lady would appear to Gilli 5 more times in 1947, including a series of public apparitions in November and December of that year. At the Cathedral of Montichiari on December 8th, the Feast of the Immaculate Conception, the Blessed Virgin told Gilli, "I wish to be known as the mystical rose. Many divine and bodily graces will be received through this devotion. Jesus will send his overflowing mercy if good people will pray continuously for their sinful brother. The Lord is still protecting the good and is holding back a great punishment because of my intercession. Soon, one will recognize the greatness of this hour of grace." Shortly following these apparitions and investigations by the diocesan ecclesiastical authorities, Gilli secluded herself at the convent of the Franciscan Sisters of the Holy Child in Brescia. Years later, in 1966, the Blessed Virgin appeared again to Gilli, in which she blessed a miraculous spring in Fontanelle called the Fountain of Grace. Our Lady then asked Gilli to kiss the soil where the water sprang forth and to place a crucifix there, so that the sick and all of my children, before drawing or drinking water, may ask pardon from my divine Son with a beautiful kiss of love. More apparitions would follow in 1966, in which the Blessed Virgin continued to share various messages regarding prayer, penance, and devotion. The apparitions did not receive approval from the Bishop of Brescia until 2019, when the Marian site was declared as the diocesan sanctuary of the Mystical Rose by Bishop Pierantonio Tremolata, the current Bishop of Brescia. In the letter that the Vatican issued to Bishop Tremolata, they stated, "Taking into account the other elements of judgment proposed in the cited dossier, such as the diverse and rich spiritual and pastoral fruits of this devotion, we believe that you can calmly arrive at the conclusion of your discernment, according to the already cited norms for proceeding in the discernment of presumed supernatural phenomena. There are countless sites throughout Italy and elsewhere in which the faithful can take part in a pilgrimage to honor Our Lady of the Mystic Rose. The shrine in Fontanelle is a very special place. Located within a wheat field, this location offers a peaceful and serene environment to reflect on Our Lady. Once inside, visitors can see the Holy Fountain of Miracles and the miraculous pool. Protocol is often followed as Our Lady described in her appearance to Pierina Gilli. One must kneel and kiss the first step where Our Lady stood during the apparition. From there, visitors proceed to the chapel fountain
where you can obtain the miraculous water and walk through the healing bath waters. Other important pilgrimage locations located in Montichiari include the cathedral, the shrine dedicated to Our Lady of the Mystical Rose, and also the gravestone and former home of Pierina Gilli, who served as witness to Our Lady decades ago. Another unique location includes the Rosa Mystica House of Prayer in upstate New York. The 70 acres of spiritual sanctuary is home to multiple chapels, grottos, and statues. The main chapel of Rosa Mystica was built in 1985 by the monks from the Marian movement of priests. It holds an 8-foot statue exhibiting a lifelike presence of the Blessed Mary. Okay, so खंय सुरू जालें? We started in Italy. Okay, just go back. Origin in okay. So it started in Italy in mid 20th century. Okay. So she appeared to a nurse. What's her name? Nurse's now Pierina. Okay. For the spiritual renewal. Yeah. Next. So what are the key elements? Prayer, penance, reparation, and sacrifice. So prayer again, pray the rosary, particularly and other Marian prayers to deepen the spiritual connection with Mary. Penance, acts of penance and sacrifice are essential for spiritual growth. Penance and reparation almost like same. Okay, no, penance and sacrifice. Okay? Penance and sacrifice, giving up something in reparation for sins. Hidden, what penance we can do? What penance? Firstly, penance, आमी करूंक जाता. Given any penance we can do? Because Mother Mary says prayer, penance, and reparation. Reparation means making amends for offenses against God. देवाचेर पातकां कुदें तांकां तांचे पासून मागपाक, sacrifice करपाक, त्याग करपाक. Okay? Because many people today offend God, offend Jesus, offend Mother Mary. So we have to make reparation. तांचे पासून मागपा जाय. So what penance we can do? Shania, what penance we can do for? Mother Mary says 3 things are important. What? Prayer, penance, and reparation. Prayer, penance, and sacrifice together, all together. So you want to pray to Mother Mary, and Mother Mary says, do penance. Can you give an example? Do penance, sacrifice. Penance and sacrifice, same. Hidden. What penance you can do? Suppose you are tempted to what? Tempted to watch anything like nonsense on the mobile. So you are saying what? No, I will not watch. So you are making a sacrifice, penance. So this we have to offer for the reparation of souls, those who offend God, for them, for their conversion.
So like these small acts of penance, Mother Mary is asking, Leonard, you want to say bad word to your mommy? Bad word. You say bad word? No? Oh, so a good boy. Hayden, you want to give one slap on your sister. So you are not saying. You are saying no. Instead of that, I'll go and slap the wall. So that is penance. Okay, penance and sacrifice. Very important now. Three things: prayer, penance, sacrifice, and reparation. Yeah. So as I said, no, 3 roses. White rose symbol represents purity. Yellow or gold symbolizes penance, reparation, and red rose reflects sacrifice, love, integral to Christian life. Symbolizes rose is repentance of sin, reparation. Also, it also means the crown. Okay. So, what are the special devotions? 13th of every month. Because why 13th? Why 13th? Because she appeared on 13th of July 1947 to that lady. So 13th dedicated to Rosa Mystica. And then December 8th. What is the December 8th? Feast of Immaculate Conception. So she told that's the hour of grace from noon to 1 p.m. Okay, that's a December 8th special hour of grace. And again, 13th of July is the feast, annual feast of Rosa Mystica with procession and celebration. So this is the special devotion connected to Rosa Mystica. उभी राहूया. आमची मागणी आणि गरजू या वेळार देवा मुखार आमी उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या सेवा चाकरेंतल्यान धवे गुलाबा वरवीं देवाचें राज परगटूंक तांकां कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमचे सरकारी फुडाऱ्यांनी नितीन आनी स्वता देशाचे उदरगतीन पसत फावो त्यो सवलत्यो घडूंक हाडूंक तांकां बापाचे कृपा मागून या. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या गोरब्याचे सगळ्या वांगड्यांनी तांबड्या गुलाबा वरवीं पातकी जिविताक पाठ करून एक बरे देवीक जिविताक वेंग मारूंक आमकां सगळ्यांक बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. पियेदाद आनी पेरपेट हॉस्पिटलांत आसा.
तशेंच आमच्या पिळेंच्या गांवांत जी कोण दुखेस दुबली वो एकसूरपणान जियेतात तांकां सगल्यांक आंकवान मारयाचो मोग गोठाय पेकोवणी आनी नसलेलो बावट बापा लागीं सायबीण मायच्या मुजतीन मागया. दयाल बापा, दयाल बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. आयच्या मिसाची मांडवळ करतल्या भाग्यवंत एलोशियस दोटोनीचो जम्याचो भुरग्यांनी आनी टिचरीन पातक वय सावन सायबीण मायचे बरवासो दुरो जिवीत नसरूंक तांकां बापाचो आदार मागया. दयाल बापा, दयाल बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. बोदळ बापाची मागणी आमी बरल्यान ताचेर आशिर्वाद घाल. तुका तवी आमचे गरजो आमचें मन तुजे जाणवेन बरें तें आमकां फावो कर आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. मोगाळा बापा, आमी हे उंडे सोरेचे तेनी पेटयतना आमी आमचे काळजाचे ओत्रेक मारिया रोजा मिस्टिका वरवीं तुका पेटयता. तांबडे धवे आनी भांगराच्या रंगाचे गुलाबा वांगडा आमी आमचे पातका खातीर माफी मागून एक पवित्र जिवीत जिवपाची इच्छा आनी स्वर्गा राजात सासणाचे जिवीत जिवपाची आमी असे अर्पिता. हे धनाचेर तुजो आशिर्वाद घालतना आमी आमचे जिवीत बदलून मारिया आमचे माय वरवीं सदां जेजू क्रिस्ताच्या उजवाडान चलून आमकां कृपा दी म्हूण मागतना ही देणी याज्ञिकाचे हातान घालुया.
म्हजे बाब दे आमचे बलिदान सर प्रभुदा देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागा. सगळीच्या बापा तुझ्या पुताच्या आवयक आयच्या दिसा करीत मान दिवंक हे बेदी बोंदडी संतोसान आमी एकठांय जाल्या ह्या पासो ती देणी आनी तुका भोक्ती समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी साबिमाची विनवणेन तुज्या दैवीक जिवान अदीक अदीक आमी बरो म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पर तुमचे सोबें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासूं ह्या. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्रा सासूचे देवा सोब आनी सोबताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. रोजा मिस्तिका सायबिणीक आमी नमन करतना एका तड्यान आमी तुका वाकाणटावन तुका वंडितावन तुजी किर्ती बुरगटावन आपल्या अंकपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासीक प्रकाशणे संवसाराक फांकिलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. ता देवजीशीन देवदूत आनी सगळीचो सगळो दलबाद तुजी तो महिमा वाकाणटात. ताचे संगती आमचेय तळे मेळून आनंदान तुजी स्तुती आमी गायता. बापा खरोसून पवित्रून सगळ्या पवित्रपणाचो जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोस मरण सत्संग वेळच्या आदी तेणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवणाचो सणे काज घेतलीत कर्णव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी ते पियात ही म्हज्या रगताची खालस. नवी आनी सासी कर्णाचें रगत पातकांचे बोक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मुचे पासत तें बारोवतलें हें म्हज्या उगडासक करात. बाबार्ताचो गुटपूर गोठुया. आनी एकाची देवी येता तिले पावसी तो वैभवारीसून आमी तुझे मरण
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंड आनी सर्वीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो शिवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या बरोबर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की बेतमीचेर विसरले तुजे पवित्र सभेची उडास कर आनी लिव आमच्या बागन बापा फिलीप नेरी आनी सुमी आमचे गोली बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरबास मूल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इस्तकोती मेळना समेस्तांक तुजे पोजोडीत तुमकां मोळे पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हांगा एकठांय जाल्यांची आनी आयज आमी मीस पळयता आतां आनी खंयचे तांचेर आशिर्वाद घाल. तशेंच पिडीत आसा ताका पेकोणी आमच्या भयणांक पेदाद आनी पेरपे तांकां पेकोणी फावो कर. अशें हांगपार देवाची माय सांगाती तशेंच आयज आपलो वाडदीस संभ्रमतात लग्नाचो दीस तांचेर आशिर्वाद घाल. अशें हांगपार देवाची माय सांगाती तिचे पती भाग्यन तुजे भाग्यन दुर्मृतान सर्व काळी तिका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासवण सुखान आमकां वांटो दी. ताच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सरपोल बेजार बापा सरबंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. मागणे त्याग ओ धुणवण आनी दुसऱ्या पासत बरेपण ओ रिपेरेशन आमी म्हणटा. धुणवण करता दुसऱ्यांच्या नोसुनी पासत आमी करूंक सायबी मायचो रोजा मिस्तिकाचो उलो तर हेंच आमच्या जिवितान आमी करूंक देवाची कृपा आमकां आमचे बापा म्हणटना मागुया. आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी गोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बगूस आनी आमकां तळ्ळेन पडूं नाका पूण वाड्यांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वाड्यांतली आमकां निवार दोय करून जिवितान सुवस्के आमकां निसर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरबंडा राज्य क्रिस्त्या शेण्याक आमी बरभाशनो तेंकता. तर आमकां तुजी उदक आकृती सर्व पथकां सुटोय आनी सर्व वखदांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें दिशात रुमतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळाचे दीस घाल आनी तुजे कशेंय पावणे तुका शांती दिवन तूंच तुका एकपणान सांबाळ. जो जियेताय राजभूत उलयताय सासणुच्या सासणांक सुम्याचे शांती सुद्दां काल तुमचे सभे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूण रोगता शिंगता ती म्हजी जोडटी आनी कासवण राजांक पूण तुजे काकूती म्हजी येतले तशेंच करीत भलायकेन करता. हो जण आसा जिवो जेजू जो आमकां जण एकल्याक आपले आवयचो उलो आमच्या कानार घेवंक मागणें दोणवण आनी पातक्यां पासत तांचे नोसने पासत आमी त्याग करूंक आमकां उलो करता. ताच्या जेवणां तुमी सगळीं हांगा सकल्यान ती सुभागी सुमिया तुवें मातशें भितरेनचें म्हाका फावना पूण अशें एकाच तरान म्हाका भलायकी म्हजी.
उभी राहूया. प्रार्थूया. सगळ्यांच्या बापा, तुझ्या पुताच्या आवयचो उगडास काढून ह्या पवित्रणान आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोबंडारां जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. आमकां मरेचे देख घेवन आनी तुज्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरो आमचे जिवीत तुवें सोडलेल्या भुरग्यांचे मोगाचे जिवीत जावं दी. हें आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सुमया वरवीं. हांव शाबासकी दिता आयज हो जोमो सेंट एलोयसियस टिचर एंजेलिका तशेंच आतां न्हू बरी भाशेन ल्हान भुरग्यांची प्रॅक्टीस घेतली आनी भुरग्यांक बरी भाशेन वाचलें देखून तुमकां शाबासकी. नोवेना आमची इंटेन्शनां 3 इंटेन्शनां उरलेलीं आसात. कोणाक तुमकां ह्या दिसांनी नोवेना दिवंक जाय जाल्यार दिवची 1000 रुपया. तशेंच आमी फेस्ताक भुरग्यांक बेंतिना आनी मेदाल मिलाग्रोजा मेडल दितले. आमची भुरगीं 100 आसात सुमार. कोणाक तुमकां स्पॉन्सर करपाक जाय जाल्यार तुमी ऑफिसांत येवन सांगचें. सुमार 100 आमी ऑर्डर केल्यात बेंतिना तशेंच मेडल्स मिदाल मिलाग्रोजा सायबिणीची. तुमकां स्पॉन्सर करूंक जाय जाल्यार तुमी ऑफिसांत सांगचें. भायर आतां कॅन्टीन आसा ते वस्तू घेवन दोतोरीच्या केंद्राक आदार करचो म्हूण रावता. सर्वेस्पूर तुमचे सवे आसूं. सबुदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. मागणें दोणबूण आनी पातक्या पासत
त्याग करूंक जिवीत नसरूंक क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. मग आमचे पासून बोबा घेवन रोजा मिस्तिकाचे सायबीणी प्रार्थया सगळ्यांच्या बापा आमच्या सोडणाराक मनशा सैम दिवचे खातीर ओगोडे जाणवाईन आनी मोगान भाग्यान आंकवा मारे तुवें जल्म हाडली हो तिचो जल्माचो दीस व्हडा संतोशान आमी समोरूंक येता. तुवें वेचून काडलेले जेजूचे आनी आमच्या आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मजत घेवन भावार्थान बोरवाशान आनी मोगान वाडत वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजूचें नांव देवाचो आदर आमचे सवे आसूं. आमच्या फेस्ताच्या कोयराक भुरगीं आसात फकत चेडवांच म्हाका चेड्यांनी जाणें जाका कांतार करूंक जाता ताणें आयज मातशें रावचें कोयराक प्रॅक्टिसाक. The Dicastery for the Doctrine of the Faith announced the approval of the apparitions